पायपलायनीचें उदक हे पळय वेस्ट जाता हांगासर सारके वाळशेंतल्यान हितुल्लो बायपास रोड सरवणा वयता तो। नमस्कार, हांव सचिन मयेकर। आता हांगाच्यान हांव चलोन ह्या सायडीक वयतालो, म्हणजे वाळशेंच्यान जो बायपास रोड जो काडलेलो आसा सरवणा वयता तो, जाल्यार थंयसरल्यान वयताना असो धुंवर कसो येता म्हणून पळोवया म्हटलें कितें तें। म्हटल्यार ही उदकाची वाफ कशी वयर येताली, जे वाला कडल्यान पायपलायन लिकेज आसा। आता हे पळयत जाल्यार थंयसर तो प्रेशरान जी रिटेनिंग वॉल आहा तेजे बारीक हे कशें गेल्ले आनी खड्डे कशे ताका जाल्या, ते पळोवन अशें दिसता की हे जे लिकेज आसा ती म्हाका दिसता एक 4-5 दीस तरी जाले आसतले हेका। सो खंय तरी जे हेचे सॉरी PWDचे जे डिपार्टमेंट, वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट आसा तेणी हेजेर बेगीनात लक्ष दिवचें आनी जाता तितल्या बेगीन हे वालाचे जे रिपेरिंग वर्क आहा ते हातीन घेवचे। कित्याक जर हे जे आसा ती लिकेज जी आसा ती मोठी जर जायत आनी पायपलायन मेजर डॅमेज जर जाले जाल्यार हे करपाक म्हणजे रिपेर करपाक प्रॉब्लमूय जातलो आनी लोकांक उदका कडल्यान पयस रावचें पडटलें। थँक्यू।